मृगाचो पावस आयलो धर्तरेन सोडलो सुवास. मृगाचो पावस आयलो धर्तरेन सोडलो सुवास. सळसळत्या न्हयांनी फुल्ला नव्या जिणेचो ध्यास. सळसळत्या न्हयांनी फुल्ला नव्या जिणेचो ध्यास. सैम फुलून आयला. दोंगर पाचवेचार जाल्यात. सुकून गेल्ल्यो न्हंयो व्हाळ पावसाच्या उदकान खळखळत व्हांवंक लागल्यात. सृश्टीन जणू नवें रूप धारण केलां. आनी हें सैमाचें रूप पळोवन काळजाक धादोसकाय मेळटा न्हय. आमच्या पुर्वजांनी सैमा कडेन झाडां पेडां कडेन आमचें नातें कितलें घट्ट केलें न्ही. सैमाचे उपकार मानून झाडां पेडां कडेन नातें जोडून आमी आमच्या सणाची सोबीत वीण विणपाक सुरवात करतात. आनी तातूंतलोच आमचो पयलो सण म्हळ्यार वडा पुनव. गोंय म्हळ्यार फकत दर्याच्यो देगो न्हय, तर गोंय म्हळ्यार सणांची आनी उत्सवाची एक घट विणिल्ली सोबीत कोदरी. आमच्या कुळागराच्या सैमान नटिल्ल्या गोंयांत वर्सभर कितलेशेच उत्सव जातात. पूण आमचे हे सगळे सण आमचें दायज म्हळ्यारच आमच्या संस्कृतायेचो मोलाचो ठेव. आनी ह्या सगळ्या उत्सवांचें खाशेलेपण म्हळ्यार आमी निसर्ग पुजपी लोक. निसर्गाच्या पांयां पडप हेंच आमच्या संस्कृतायेचें मूळ. गोंय म्हळ्यार निसर्गाचो सोबीत आलेख. हांगा उत्सव येतात ते एका मनशा पुरते मर्यादीत उरनात, तर ते सगळ्या सैमाक आपल्या वेंगेत घेतात. आमचें हें दायज, आमची ही परंपरा सैमाची पुजा करपाक आमकां शिकयता. आयज आमी आधुनिकतेच्या नांवा खाला कितलीं जरी मुखार पावलीं तरी आयची अस्तुरी आपली पाळामुळां विसरूंक ना. आजय प्रत्येक घरांतली अस्तुरी आपल्या हातांत पुजेचें ताट घेवन वडाच्या झाडाक सुताचे फेरे मारतना आमी पळयतात आनी मन भरून येता. कारण ही पुजा फकत एका झाडाची न्हय, तर ती आसा पुराय सृश्टीची पुजा, सगळ्या सैमाचो आधार. वडाच्या पुनवेचो विचार करतना आमचे दोळे सामकाराक उबी रावता ती महाप्रतापी, करती, सरती, बुध्दिमान आनी पतिव्रता सती सावित्री. सावित्रीची काणी ही आमच्या संस्कृतायेचो एक अनमोल ठेव आसा. सावित्री जेन्ना आपलो जोडीदार सोदपाक भोंवडेर भायर सरली तेन्ना एका रानांत तिची भेट सत्यवाना कडेन जाली. सत्यवान खूब कश्टाळू, प्रामाणीक आनी आवय बापायची सेवा करपी भुरगो. सावित्रीन आपलो पती म्हण मनांतल्यान सत्यवानाची निवड केली. सावित्री जेन्ना घरा परतली तेन्ना थंय नारद मुनी हाजीर आशिल्ले. सावित्रीचो निर्णय आयकून नारद मुनी चिंतेस्त जाले. तांणी सांगलें, सत्यवान गुणांनी खरेंच बरो आसा, पूण ताचें आयुश्य खूब उणें आसा. एका वर्सा भितर ताका मरण येतलें. इतलें सांगून लेगीत सावित्री आपल्या निर्णयाचेर ठाम रावली. सत्यवान आनी सावित्रीचें लग्न जालें. तिणें आपल्या माय मांवाची आनी घोवाची मना पासून सेवा केली. पळयता पळयता 1 वर्स जायत आयलें. नारद मुनीन सांगिल्लो तो काळो दीस लागीं येतालो. सत्यवानाच्या मरणाक 3 दीस आसतना सावित्रीन 3 दिसांचो कडक उपवास केलो. पूण नेमको त्या दुर्दैवी दिसा सत्यवान लांकडां हाडपाक रानांत वचपाक भायर सरलो. सावित्री लेगीत ताच्या सांगाताक रानांत गेली. रानांत काम करता करता सत्यवानाच्या तकलेंत दुखपाक लागलें आनी तो सावित्रीच्या मांडयेर तकली दवरून न्हिदलो. थोड्याच वेळांत साक्षात यमराज थंय आयले. सत्यवानाचो प्राण घेवन ते दक्षिण दिशेन वचपाक लागले. आपल्या घोवाचो जीव घेवन वता हें पळोवन सावित्री लेगीत यमराजाच्या फाटल्यान वचपाक लागली. यमराजान तिका फाटीं वचपाक सांगलें. पूण सावित्री कशीच फाटीं सरना. आपल्या बुद्धीच्या बळग्यार यमराजा कडेन ती संवाद करपाक लागली. तिणें पतिव्रता धर्माचेर आनी कर्तव्याचेर इतले सुंदर विचार मांडले की यमराज तिचेर प्रसन्न जाले. यमराजान तिका पती सोडून 3 वर मागपाक सांगले. सावित्री खूब हुशार. पयले वरान तिणें आपल्या कुड्डे आशिल्ल्या माय मांवाचे दोळे मागून घेतले. जाल्यार दुसरो वर मागून तिणें आपलें गेल्लें राज्य परत मेळयलें. आनी 3रो वर मागून तिणें आपूण 100 पुतांची आवय जावपाचो आशिर्वाद मागलो. यमराजान विचार करिनासतना तथास्तु म्हळें. आशिर्वाद दिल्या उपरांत सावित्री नम्रतायेन हात जोडून उबी रावली आनी यमराजाक हुशारीन प्रश्न केलो. हे यमराज, तुमी म्हाका 100 पुतांची आवय जावपाचो आशिर्वाद दिला खरो, पूण जर म्हजो घोवच जिवो ना तर हांव आवय कशी जातली? देखून तुमचो आशिर्वाद खरो करपाक तुमकां सत्यवानाचे प्राण परतून दिवचो पडटलो.
आपणेच दिल्ल्या वरांच्या पासात आपणाकच सावित्रीन अडकयलो हें तांच्या लक्षांत आयलें. सावित्रीच्या हुशारीची आनी पतिव्रत्याची तोखणाय तांणी केली आनी खोशयेन सत्यवानाचे प्राण परत दिले. सावित्री परतून वडाच्या झाडा पोंदा आयली आनी सत्यवानाची तकली परतून आपल्या मांडयेर घेवन बसली. थोड्याच वेळांत सत्यवान न्हिदेंतल्यान जागो जाल्ल्यावरी उठून बसलो. सावित्रीच्या दृढ निश्चयाक लागून तिचो संवसार परतून फुल्लो. तेन्ना साकून वडा पुनवेक बायलो वडाच्या झाडाची पुजा करतात. ज्येश्ठ म्हयन्याची पुनव हिंदू संस्कृतायेंतलो एक व्हड आनी पवित्र दीस. ह्याच दिसा आमी वडा पुनव हो सण मनयतात. दर एका बायलेच्या निश्ठेचो, तिच्या अतूट विश्वासाचो, 7 जल्म आपणाक होच घोव मेळूं दी अशी भोळी, गोड आनी पवित्र प्रार्थना काळजात बाळगून दर एक सवाशीण बायल वडाच्या झाडाक सुताचे 7 फेरे मारता आनी मनोमन प्रार्थना करता की आपल्या घोवाक दीर्घ आयुश्य मेळूं दी, बरी भलायकी मेळूं दी आनी आपल्या पुराय कुटुंबाचें कल्याण जावचें अशी ती देवा कडेन मागणें करता. लग्न जावन आयिल्ली नवी व्हंकल तर आपल्या पारंपारीक भेसान जशे णववारी कापड, हातांत कांकणां, नाकांत नथ, केंसांत आमाडो आनी ताचेर सोबीतशी फाती, पांयांत खळखळ करपी पायजणां अशी नटून थोठून घोवाच्या सांगातान पुजेक बसता. त्या दिसा दिसभर ती उपास धरता. देवाऱ्यांत मंद पेटपी दिवली आनी सांगाताक उजवातीचो सुवास. वणटीर पितारिल्लो वडाचो रूख आनी रांगोळीन सजयल्ल्या पाटार तांदळाच्या कुसव्यांत विराजमान जाल्लो वड. वडाच्या त्या ल्हानशा रोपट्याक पळयलें की मनांत भक्ती दाटून येता. तांबड्या वस्त्रान ताका न्हेसयतात. मंगळसूत्र, 5वी कांकणां, हारशी, वेडे अशा सौभाग्याच्या अलंकारांनी ताका सजयतात. गंध, हळद, कुंकू लायतात. फुलांनी नटयिल्लो हो वड म्हळ्यार साक्षात देवाचें रूप मानून प्रार्थना करत सुताचे 7 फेरे ताका गुंडाळटात. व्हीर तोपून वडाच्या पानाच्या केल्ल्या दोण्यांनी भिजयिल्ले चणे, आंबो, पणस, अणस, काजूच्यो बियो आनी अणसीच्या दोरार गुंथिल्ल्या भांगराचे मणी नाल्लाक बांदून दोण्यांनी घालून 9 दोणे देवाक नैवेद्य म्हण अर्पण करतात आनी मागीर तेच दोणे हळद कुंकू लावन वाण म्हण बायलो एकामेकाक दितात. सुंदर असो हो सुवाळो पळयतकच खऱ्यांनीच आमच्या पुर्वजांची तोखणाय करीन दिसता. तांणी धर्माक, सैमाक देवाची जोड दिली. ह्या सणाचें स्वरूप आनी त्या सणा कडेन पळोवपाचो आयच्या बायलेचो दृश्टीकोन खूब बदल्ला. सण मनोवपाची तराय बदल्ल्या. आयची बायल ही चूल आनी मूल हाचे पुरती मर्यादीत ना, तर ती आतां घरा भायर सरिल्ली आसा, शिकून सवरून स्वावलंबी जाल्ली आसा. आयज संवसार चलयतना घोव आनी बायल दोगूय बरोबर काम करतात. घोव आनी बायल ही संवसाराच्या गाड्याचीं 2 चाकां. वडाक सुताचे फेरे मारप म्हळ्यार फकत एक विधी न्हय, तर तो आसा 2 मनां एकामेका कडेन घटमूट बांदपाचो एक पाया. हातूंतच संवसाराचें गुपीत लिपिल्लें आसा. आयची बायल ही पर्यावरणा विशीं खूब जागृत जाल्या. वडाच्या झाडाची खांदी तोडून तिची पुजा करच्या परस वडाच्या झाडा कडेन वचून पुजा करपाक ती चड पसंत करता. अशें केल्ल्यान झाडाची हानी जायना. सैमाचें रक्षण हेंच संवसाराचें रक्षण. वडाचें झाड आमकां 24 तास प्राणवायू दिता, सावळी दिता, कितल्याशाच शेवण्यांक, पक्ष्यांक आलाशिरो दिता आनी शेकडो वर्सां जिवें घट्ट उरता. ताच्यो खांद्यो जमनीत वतात आनी थंयच परतून नवें खोड तयार जाता. वडाची पुजा करप म्हळ्यार झाडां विशीं कृतज्ञता उक्तावप. निसर्गाक, सैमाक न दुखयता, झाडाची पानां न तोडटा वडा सारकींच आनीक वेगळ्याच प्रकारचीं झाडां लावप. आयची पिढी विज्ञान आनी तंत्रज्ञानाच्या मळार खूब मुखार पावल्या. पर्यावरणा विशीं खूब जागृत आसा. वडा पुनव आमकां होच संदेश दिता की झाडां पेडां मदीं देव आसा, आमकां प्राणवायू दिता. देखून आयच्या भुरग्यांनी फकत फोटोग्राफी, रिल्स करच्या पुरतो हो सण मर्यादीत न दवरता झाडां लायात आनी जतनाय घेयात हो संदेश मुखार व्हरपाक जाय. आयच्या काळांत नातीं रोखडीच जुळटात आनी रोखडीच तुट्टात. अशा वेळार सत्यवान सावित्रीची काणी सगळ्या मेरेन पावोवप खूब गरजेचें. तिची निश्ठा, तिचो विश्वास आमकां शिकयता की संवसार यशस्वी करपाक
फकत आय लव यू म्हणपा पुरतो मर्यादीत उरना, तर संकटाच्या वेळार एकामेकाच्या फाटल्यान खंबीरपणान उबें रावप खूब गरजेचें आसता. आयज आमी पुर्वजांचें हें दायज फुडें व्हरतना आयच्या काळांतल्या सावित्री कडेन लेगीत एका नव्या नदरेन पळोवपाची गरज आसा. आयची अस्तुरी ही आधुनीक विचारांची आसली तरी ती आपल्या संस्कृतायेक विसरूंक ना. सगळीं कामां करूनय तितक्याच भक्तिभावनेन आजय व्हडा पुनव हो सण मनयता. त्याच वांगडा हेर सणय ती मोठ्या उमेदीन साजरो करता. हें करतनाय ती आपली नोकरी धंदो करूनय आपल्या घोवाच्या सांगाताक खांद्याक खांदो लावन संवसाराचो गाडो फुडें व्हरता. सत्यवानाचे प्राण परत मेळोवपी सावित्री ही फकत पुराणांतली एक काणी ना, तर संकटाच्या वेळार आपल्या कुटुंबा खातीर खंबीरपणान उबी रावपी प्रत्येक घरांतली अस्तुरी ही आयची सावित्री आसा. दायज आमचे संस्कृतायेचें निसर्गाच्या रुपांत आसा लिपिल्लें. दायज आमचे संस्कृतायेचें निसर्गाच्या रुपांत आसा लिपिल्लें. वडाच्या त्या पानांत सावित्रीचें भाग्य आसा फुलिल्लें. वडाच्या त्या पानांत सावित्रीचें भाग्य आसा फुलिल्लें.